pour out your spirit, pour out your spirit on us. Jesus, pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on us. Spirit move in your temple. Spirit move in our life. Spirit move, I am calling. Spirit move, we are here. Spirit move in your temple. Spirit move. Spirit move, we are calling. Spirit move, we are here. Pour out your spirit. Pour out your spirit. Pour out your spirit. Pour out your spirit on us. Jesus, pour out your spirit. Pour out your spirit, pour out your spirit on us. आमचे हात वयर काढूया आणि पवित्र आत्म्याची भरती या वेळार या गायनातल्या माखल्या. पोर आउट योर स्पिरिट लॉर्ड. एट दिस टाइम वी आस्क यू टू हेल्प अस टू रिफ्लेक्ट ऑन योर वर्ड. Your word is powerful like a sharpened sword, which has power to divide our spirit. And at this time, we will be reflecting. Aicha disak mogacha bava buinino. Ami dunia che magne amcha bapa hachir niyad kurtelem. Aning tuche nau povit saun. Hallowed be thy name. Ya vakya cher, ya laini cher, amcho niyad jatlo. Jesu che nau, deva che nau, soglya poros ho. There is no mighty name than the name of Jesus. Believe in this name. And every knee should bow in heaven, on earth, and under the earth. When Jesus says, whatever you ask in my name, Father will grant you that request. Believe in this name. Jesus' name is the most holiest name on this earth, in the heaven and under the earth. Jesucha navam poros aning povit nauna mogacha bava buinino. जेन्ना बयास्तर जाण 72 जेन्ना जेजू तांकां धाडटा तेन्ना ते खुशाल जावन येतात. म्हणटात साहिबा आमी देंवचार काडले, आमी साहित्य जाणांक बरें केले, तुज्या नांवान बरें केले. इन योर नेम वी डीड ऑल दीस थिंग्स. कितें सांगूंक सोदता की जेजूचे नांव पवित नांव. ह्या वेळार सगल्या मनान, सगल्या काळजान, सगल्या बावर्तान ह्या वेळार आमी जेजूचे नाव वयर काढूया. जेजूच्या त्या नावान होय आमकां जोईत मेळटा. ताच्या पवित नावान देंवचार पडून वेतात. ह्या वेळार मोगाच्या बाबा भयणीनो हे गीत आमी गायतले. आनी म्हणटा आसतना न्हूच फकत गीत, पूण ही जावं दी आमची मागणी होय जेजूच्या त्या नावान आमकां जोईत मेळता. कसलेय जोईत तुका जाय, वॉट एवर विक्ट्री यू आस्क फॉर, गुड हेल्थ फॉर फॅमिली, वॉट एवर, देर कॅनॉट बी अ होली नेम दॅन द होली नेम ऑफ जीजस. जेजूच्या नांवां परस आनी खंयचेय ना. ताका दिमी म्हणटात स्वर्गार, संवसारांत आनी संवसारा भितर.
यावेडार हे गीत आमी सगल्या बावर्तान मोडिया होई ताचा पवित नावान आमी सगळी उभी रावल्याव आमका जोईत मेवता यावेडार सगल्या बावर्तान हे गीत आमी मोडुया आमच्या काळजांतल्यान मोडुया. लेट द सॉन्ग एमिनेट कम फ्रॉम द डेप्थ्स ऑफ आवर हार्ट. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will never flee. In the name of Jesus, tell me who can stand before us. In the name of Jesus, Jesus, we have a victory. Jesu chata navan, Jesu chacha navan, Jesu chacha navan, hoyam kazu it melta. Hallelujah. So glimmer, Jesu chacha navan, Jesu chacha navan, देवचार पडून वेता ताच्या नावान उभी रावल्यार, ताच्या नावान उभी रावल्यार, कोणाच्या नामका वाईट करूंक जायना. जेजू त्याच्या पवित नावान होय आमकां जोईत मेळटा. जेजू त्याच्या नावान, जेजू चाचा नावा, होय आमकां जोईत मेळटा. हालेलुया. जेजू चाचा नावा, जेजू चाचा नावा, देवचार पडून वेता ताच्या नावान उभी रावल्यार, ताच्या नावान उभी रावल्यार, कोणाच्या नामका वाईट करूंक जायना. जेजू त्याच्या पवित नावान होय आमकां जोईत मेळटा. होय आमकां जोईत मेळटा. होय आमकां जोईत मेळटा. हे वेडार देवाचे उतर आमच्या कानार सादतले. आमी सगळी आमचे दोळे दापुया आनी आमच्या मनान हें पडूया. जेन्ना हांव वाचतलो तुमच्या मनांत एक चलचित्र फिल्म जाल्ल्या पडी तुमी पडुयात. ही खबर जेजू मेल्या उपरांत पेद्रू एका थोट्याक लांडग्याक बरो करता. कोणाच्या नावान बरो करता? जेजूच्या पवित्र नावान बरो करता. आनी ताकाच लागून आयचो विशय, तुजे नांव पवित जावं. हॅलोड बी थाय नेम. आनी हेंच आमी ह्या वाचपान आमी आयकुया. धर्म दूताचो इतिहास आवेसवर 3 सुरवात. पेद्रू आनी जुवांव एकदां सांजेचे 3 वाजता प्रार्थन करूंक देव मंदिरान वेताले. एका जल्माच्या लांगड्याक उबारून व्हरताले आनी देव मंदिरान भितर सरतल्या लागीं तांणी भीक मागच्याक दिसपट्टी देव मंदिराच्या सुंदर म्हणटात त्या दारा सोरशी ताका दवरताले. पेद्रू आनी जुवांव देव मंदिरान भितर सरतात.
ते पुढ़ ताने ताचे लागी भीक मागली। पेद्रून आनी जुआवान ताचेर दोड़े लायले आनी पेद्रून ताका म्हणले आमकां पोडे आपणांक ताचे कितें तरी मेळटले म्हूण चिंतून तो आशेन ताचे वाटेन पोडूंक लागलो। पूण पेद्रून म्हुडे म्हजे लागीं रुपे ना भांगारूय ना पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दितां। नाजारेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान चलूंक लाग। तेन्ना पेद्रून ताच्या उजव्या हाताक धरून ताका उबो केलो। तुंचे तुंच ताचे ताचे पांय आनी खुबे घोट जाले। उडयो मारून तो चलूंक लागलो आनी चलोत आनी उडयो मारीत आनी देवाक वाकणीत तो तांचे बरोबर देव मंदिरान गेलो। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने। मोगाच्या बाबा भयणीनो आमच्या बापा हे मागणे आमी करता कितलेच पावटी करता आनी जायते पावटी आमच्या जिवितान आमी कडेन 30, 40, 50, 60, 70 कडेन आमची एज आसत। पूण आमच्यान चिंतूंक जायना कितले पावटी हे मागणे आमी केला आसत। 1,000, 2,000, 3,000 वी मायट हॅव प्रेड दीस प्रेयर थाउजंड्स टायम्स आनीक हें आमच्या तोंडारूच आसता। आनी सांगपाचें म्हणल्यार हें जेजून शिकयलोलें मागणें। जेन्ना शीस म्हणटात साहिबा आमकां मागणें शिकोय पडत जुवांवाचे शिसांक मागणें शिकयलां। आनी मोगाच्या बाबा भयणीनो जेजू तांकां मागणें शिकयता ल्हानांतलें ल्हान मागणें। कितें दाखयता? जितलें व्हडलें मागणें तुंय उतरांचो बोडबोड। व्हडली मागणी देवाक नाकात पूण हें मागणें सातूच पेटिशन सात लायनीचें मागणें इज द शॉर्टेस्ट प्रेयर ज्यूज कूड थिंक ऑफ। एका जुदेवाच्यान हें आटापूंक जावचें ना इतलें ल्हान मागणें। कितें दाखयता? आमचो देव मागणें सोदिना, उतरां सोदिना पूण आमचो देव त्या उतरान काडी सोंसता। यू नो प्रेयर वीथ जस्ट वर्ड्स हॅज नो मिनींग बट प्रेयर वीथ हार्ट इनवॉल्वड मेक्स डिफरन्स। आनी ताकाच लागून हें आमच्या बापा जावन आसा समरी ऑफ ऑल द प्रेयर। तुका खंयचेंय मागणें येना तूं कडेन म्हणटलो फादर आपल्याच्यान मागणें बरोवंक जायना मागणें करूंक जायना भिरांत ना। आमच्या बापा मोगाच्या बाबा भयणो एक वॉर्डांतलें वॉर्ड मागणें आनी मागणें जेजून खूद दिलां। ताकाच लागून ह्या आमच्या बापान सगळें आसा। तूं कडेन म्हणटलो म्हाका सर्वीस जाय ह्या आमच्या बापान लिपलोलें आसा। तूं म्हणटलो म्हाका बरी भलायकी जाय हें आमच्या बापान लिपलोलें आसा। तूं म्हणटलो हें मागणें करता तें म्हाका मागणें जाय आमच्या बापान लिपलोलें आसा। एवरी पेटिशन यू कॅन थिंक ऑफ एवरीथींग दॅट यू प्रे फॉर इज लेडन इज हिडन इज लेटंट इन आवर फादर प्रेयर। जें कितें तूं मागताय तूं मागूंक विसरतलोय आनी तूं मागूंक कडेन जावचें ना। एवरीथींग हें सगळें आमच्या बापान आसा आनी ताकाच लागून तुका कसलेंय मागणें येना। तुका देवाचो उगडास येताय आमच्या बापा हें तोंडाचेर आसूं दी आनी ताकाच लागून आयच्या दिसाक आनीक फुडें जेन्ना म्हजी उलोवपां आसतलीं हांव एक एक उतर आमच्या बापाचें हांव हाचेर नियाळ करतलो। कित्याक हें आमच्या बापा आमी सदांच म्हणटा पूण आमच्या बापा आमी सोजमो नांव आनी सोजमिकाय दुसऱ्यांक दिनांव
जाल्यार मोगाच्या बाबा भिन्नो ही फकत उतरां जातली. हजार पावटी म्हूण ताचेर कांयच फोड येवचो ना. कित्याक हे तूं मनांतल्यान म्हणना, हे तूं समजी काय घेवन म्हणना. ताकाच लागून मोगाच्या बाबा भिन्नो पयले उतर आमच्या बापा, आमच्या बापा हे आव फादर एंगोडे ट्रांसलेशन फादर इज अ मोर फॉर्मल वर्ड. आमी घरा कितें म्हणटले आमच्या पायक बापा म्हणटा काय ना पाय म्हणटा, इंग्लिशेन डॅडी म्हणटा. सो इन अ वे द वर्ड द हिब्रू वर्ड उजा केला आब्बा. आब्बा म्हणल्यार एक ल्हानसो हिब्रू मनीस जुदेव मनीस आपल्या पायक म्हणटालो, आपल्या पायक म्हणटालो आब्बा. आनी हेंच मोगाच्या बाबा भिन्नो आमी म्हणटा आमी वी डोंट कॉल फादर. सम पीपल मे कॉल फादर, फादर इज मोर फॉर्मल वर्ड. आमी म्हणटले हांव पाय ओ डॅडी ओ पापा अशें कितें म्हणटलें हांव. आनी ताकाच लागून जेजू पयलेंच बापा हें उतर सांगता तेन्ना हें सगलें पयस करता की देव वयर ना, देव पयस ना, पूण देव तुज्या उतरांनी तुज्यान करूंक जाता. ताकाच लागून आय ऑलवेज फील द मोस्ट प्रेशियस प्रेयर इज अ प्रेयर वेन टियर्स वेल अप. आमचे मागणे न्हू एका पावटी एका मनशान एक चीट देवा लागीं तो मागणें करूंक सोदतालो आनी ताचीं उतरां येनासलीं. खूब तो दुखवलो, जायतें ताच्या जिवितान वयर सकल जातालें. आनीक तो बरयता डियर फादर बापाक, डियर गॉड. आनी मुखार ताची पेन्सील वचोना, प्रेयर बरयता तेन्ना मुखार कांयच जायना. ताच्या दोळ्यांतल्यान हीं दुकां भोंवतात, तिणी पेज आसलेली ती सगळीं दुकांनी भोंवता. जाय तो वेळ तो मागणें करता म्हणजे रोडटा आनी लास्टाक ताच्यान जायना देखून आमेन बरयता. मागणें कांयच ना मोदें. तुमकां दिसता ताणें मागणें केलें अशें? येस. एवरीथींग दॅट यू डू इन द प्रेजन्स ऑफ गॉड इज अ प्रेयर. तो दुकां रडयलीं आनीक ताचें व्हडलें मागणें. कित्याक ह्या मागण्यांत उतर ना, एक पासून उतर ना, पूण ह्या मागण्यांत इमोशन्स भावना आसात. आनी तेन्ना तुमी पळयत येयलात खरेंच तुका मागणें करूंक जाय, खरेंच तूं दुखवला, तुज्या तोंडांतल्यान उतरां येवचीं ना, तुज्या तोंडांतल्यान उतरां येवचीं नात, पूण तुज्या दोळ्यांतल्यान दुखां येतलीं. देव तीं पळयता. बिशप आमरोज सेंट मोनिका, मोनिकाक अशें म्हणटालो. आगुस्तीन तुमी जाणा तो पयस गेल्लो, देवा कडल्यान पयस गेल्लो, आनी आवय सदांच रडटाली, बांकार येवन रडटाली. आनी ती कितें म्हणटाली? रडटाली, कांयच देवा लागीं मागी नासली. आनी तेन्ना हांव बिशप आमरोज तिका पळयतालो आनी तो म्हणटा अ वुमन वीथ दीज मॅनी टियर्स हर सन वील नेवर पॅरिश. एक आवय इतलीं दुकां घडयता ताचो पूत केन्नाच सांडचो अशें म्हणून आवय इतलें मागणें करता ताचो पूत सांडचो ना. पूण आवय इतलीं दुकां वारुयता. प्रेयर इन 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 फॉर्म ऑफ टियर्स इज ऑल्सो अ प्रेयर. आनी ताकाच लागून तुमी सोजमोचें न्हू हांवें कांयच मागूंक ना, देवान आयकूंक ना, काय काळजांतलें देव तपासता. आनी ताकाच लागून आमचो देव फॉर्मल देव न्हू. सदांच आमच्या मनांत आसतलें हांवें मागणें केलां विसरलो. वी हॅव सो मच ऑफ गिल्ट. आमचो देव जुदेवा परस न्हू तांचो देव कितें कितें केलें? कास लायली. आमचो देव मोगाड मोगाच्या बाबा भिन्नो. आनी ताकाच लागून जेजू हें उतर दिता म्हज्या आमच्या बापा. बापा म्हणल्यार डॅडी, ल्हान उतर, ल्हान उतर डॅडी. म्हणजे कोणाक म्हणटा आमी डॅडी? वेन वी हॅव दीस रापो, वेन वी हॅव दीस रिलेशनशीप. आनी दुसरें आमच्या बापा. जेजू म्हणून ना म्हज्या बापा, पूण आमच्या बापा कितें दाखयता? आमी सगळीं एक फामील. आनी आमच्या बापा आमी म्हणटा तेन्ना आमी सगळीं युनायटेड आसूंक जाय. जावं घरांत,
जाऊं वाड़ियांत जाऊं हांगा तुमका पढ़ून सगल्यांक आमी खुशाल तुम्ही हांगा येतात एक फामील कशी जेन्ना आमी कुटुंबांत आसता मोगाच्या बाबा भयणो तेदना हे आमच्या बापा हे मागणे चोड अर्थाचे जाता देर इज मोर मिनींग वेन वी प्रे दिस आव फादर वेन वी आर टुगेदर बिकॉज द वेरी टायटल इज आव फादर नॉट माय फादर सो तेन्ना आमी बाराबर आसता जेन्ना बरोबर मागणे करता हे आमच्या बापान ताकाच लागून एकवट हो गरजेचो हांव एकलोच येतलो मागणे करतलो वेतलो देव आयकतलो पूण ती अर्थ आमच्या क्रिस्ती जिविताक आसचो ना आनी ताकाच लागून पळयात जेजून केदनाच एकलो रावून काम करूंक ना ताच्यान जातालें पूण तो बारांक घेवन काम करता बारा आपोसला मदें तो जियेता बियास्तर जाणांक तो धाडटा पवीत आत्मो एकल्याचेरूच धाडिना पूण सगले थंयसर आसलेले तांचेर धाडटा आयज तुका दिसता हांवूच वयर सोदतलो हांवूच मागतलो हांवूच कोत्तलो हांवूच चिंतलो आयज हें मन काडुया बाराबोर आमी रावुया नाजाल्यार पळयात तुका एक कांटो लागलो बारीकसो कांटो लागलो पांयांक जाल्यार तुज्या आख्ख्या कुडीक दूख जाता मागीर तूं कितें करता कांटो काडटा आसतना बरो तो पांय हातान घेता न्हू मागीर साप करतलो पळयतलो कांटो खूंय आसा आनी बरे भाशेन काडटलो कित्याक ती तुजी कूड पांयांक दूख जाल्यार तुका दूख जाता आनी ताकाच लागून जेन्ना एकल्याक तूं भायरायताय एकल्या लागीं तूं झगडटाय मोगान जियेनाय जाल्यार आमच्या बापाक जो स्वर्गार आसा ताकाय दूख जाता आनी ताकाच लागून मोगाच्या बाबा भयणो आयच्या दिसाक आमच्या बापा म्हणटा आसतना आमचें जिवीत एकवटाचें जावं दी जो कोण आपूण एकलो जिवंक सोदताय तो क्रिस्ती न्हय ही कॅन बी एनीथींग बट अ क्रिस्टियन अ क्रिस्टियन नेवर रोम्स अलोन नेवर लिव्स अलोन नेवर थिंक्स दॅट ही इज अ सेल्फीश पर्सन पूण सगल्यांक भागाक घेवन तो आपलें जिवीत सारता सो पयलें उतर आमच्या बापा म्हणटा तेन्ना आपलेपण सोडुया म्हाका जाय तें हांव करचो ना पूण आमकां जाय तें आमी करुया जावं म्हज्या फामिलींत जावं म्हज्या कुटुंबांत जावं खंयसरूय आमी आपलेपण सोडुया जेन्ना आमी आपलेपण सोडटा तेन्ना आमच्या बापाक चड उरता आसता देर इज मिनींग वेन वी लीव आर सेल्फिशनस दीस आव फादर इज ताकाच लागून आयज हांगा बसून आसतना चीत हांव आपलेपणाचो मनीस काय जेन्ना तुमचे लागीं उलयता तेन्ना हांवूय म्हाकाय सांगता एक पाद्री कसो हांव आपल्यापणाचो मनीस काय एम आय अ सेल्फीश पर्सन हांवूच कोत्तलो हांवूच उलयतलो हांवूच हें कोत्तलो हांव सांगचो ना जाल्यार म्हज्या पाद्रीपणाक उरतना हांव कितेंय उलोवंक शकता बरें बरें उलोवंक शकता बरें बरें सांगूंक शकता पूण आपल्यापणान भरलेलो मनीस केन्नाच खुशाल आसो ना आनी ताकाच लागून पयली वस जेन्ना आमी आमच्या बापा म्हणटा तेन्ना आमी सगळीं बापाचीं भुरगीं हें सत मानुया तातूंत व्हडलो ना ल्हान ना गरीब ना गिरेस्त ना ह्या गांवचो ना त्या गांवचो ना शिकलेलो ना शाणो उणो हें कांयच ना आमच्या बापा हें उतराचेरूच जेजू आमकां सांगता कितें आमी सगळीं बाराबर आसा मागीर आमच्या बापा दुसरें कितें आसा हू आर्ट इन हॅवन आमच्या बापा सोर्गींच्या सोर्ग म्हणल्यार कितें मोगाच्या बाबा भयणो मेल्या उपरांत सोर्गार वेतली हेंच ना आमचो धोरोम सांगता सोर्ग म्हणल्यार इज अ स्टेट नॉट अ स्टेट इट्स अ स्टेट एन्ड नॉट अ प्लेस आमी जाय ते पावटी म्हणटा मेल्या उपरांत सोर्गार वेतलें हांव मेल्या उपरांत जिवो आसतना स्वर्गार वचूंक जायना काय जाता इट इज अ स्टेट ऑफ बिईंग हॅप्पी स्वर्ग म्हणल्यार कितें जेन्ना खुशालकाय आसता सगळीं बरोबर आसतात हांसतात खेळटात थंयसर कांय वायट ना तो जावन आसा एक स्वर्ग मेल्या उपरांत स्वर्गार वेतली तोय एक स्वर्ग
पण जिवो आसतनाच स्वर्ग आमी तयार करूंक जाय. जेन्ना एक जाणटो पाद्री आसलो बोंबाई जेन्ना म्हजी शिकप करतालो तेन्ना एक जाणटो पाद्री आसलेलो आमचे बरोबर रावतालो. आनीक आतां तो मेलो सुर्गीचें सूख ताका फावो जावं तो म्हाका म्हणटालो फादर तेन्ना सॉरी तेन्ना ब्रादर ब्रादर देर इज अ हॅवन अबाव वी हॅव नॉट सीन इट वी बिलीव इट बट ऑल ऑफ अस नीड टू क्रिएट हॅवन ऑन अर्थ. वयर स्वर्ग आसा ब्रादर वयर स्वर्ग आसा आमी आमी बावाट दवरता आमी सत मानता पूण आमी संवसारान हो स्वर्ग तयार करूंक जाय. आमी मेल्या उपरांत स्वर्गार वचूंक सोदता पूण हांगा झगडीं करतलें हांव हांगा झुजां करतलें हांव हांगा एकामेकाक सोकलां घालतलें हांव आनी मेल्या उपरांत स्वर्गार वचूंक सोदता पूण आख्खें समज तूं 50 वर्सां जियेलाय 60 वर्सां 70 वर्सां एक नर्क इफेर्न कशें आमचें जिवीत जाता आनी ताकाच लागून आमच्या बापा स्वर्गीच्या हू आर्ट इन हॅवन हू इज इन हॅवन म्हणजे कितें सगळी खुशालकाय आसा थंयसर वयर सकल ना थंयसर दूख ना थंयसर कांयच वायट ना. आनी ताकाच लागून एवरी पर्सन हांगा तुमी आसा हें आयकता नियाड आमी जाता ते भाशेन संवसारान स्वर्ग करची गरज आमच्या ल्हान ल्हान वस्तूंनी वी नीड टू क्रिएट दिस हॅवन ऑन अर्थ. आमच्यान जाता ते भाशेन एक पाद्री कसो हांव कसो करूंक शकता बरें उतर तुमकां दिवन ल्हान ल्हान स्वर्गीचीं उतरां तुमच्या काळजांत घालून जेन्ना कोणी म्हाका कितें सांगता ताका बरें एडवायस दिवन जेन्ना कोणी म्हाका आपयता फादर मागणें को थंयसर वचून कितेंय तरी तांच्या पसत करूंक ही खुशालकाय ही स्वर्गीची खुशालकाय आमी हाडूंक ताकाच लागून दोर एकल्यान आमी गरज ही खुशालकाय हाडूंक खंयसरूय जावं जावं इगोरजेन जावं घरान जावं वाड्यान तूं तरी खुशालकाय हाडना सदांच नॅगेटीव सदांच उठलो तुका नॅगेटीव पयलें दिश्टी पडटा जाल्यार तूं स्वर्गीचो मनीस न्हय तूं इफेर्नांतलो मनीस कित्याक इफेर्नांत सगळेंच वायट एकामेकाक झगडीं करप एकाक मारप थंयसर रोडणें थंयसर दांत किल्लावणें थंयसर उलपावप हें जाता. सो डोंट थिंक दॅट ओनली आफ्टर युअर डॅथ यू कॅन गो टू हॅवन यू कॅन क्रिएट हॅवन ऑन अर्थ. गोईंग हॅवन इज येस वी ऑल ड्रीम पूण संवसारांत मोगाच्या बाबा भयणो आमी सोर करूया दूर एकल्यान चितूया. पयली सुवातीर आमच्या बापा आमी सगळीं भुरगीं देवाची आमी सगळीं भुरगीं थंयसर कांयच वेगळो चरना स्वर्गीच्या म्हणल्यार कितें जो स्वर्गार आसा वयर न्हय जेन्ना आमी जायते पावटी म्हणटा स्वर्ग म्हणल्यार आमी वयर पडयता तें आमची हॅबीट जाल्या स्वर्ग म्हणल्यार खुशालकाय जेजूक रूप रूप पडोवप जायत्या सांतांनी जेजूक रूप रूप स्वर्गार आसतना पडयलो आनी स्वर्गार आसतना संवसारांत आसतनाच ताणी स्वर्ग अणभवलो. जायते पावटी तुमी पडयला आसतना एक आवचितूच फिलींग येता पडयलां तुमी केन्नाय कोणाकूय बरें कोत्ता एक फिलींग सॅटिस्फॅक्शन फिलींग येता केन्ना केन्ना आमी सपनांक देवाक पडयता बरें फिलींग येता दोज आर द मुमेंट्स फोर टेस्ट ऑफ हॅवन ही जावन आसा एक ल्हान ल्हान रूच स्वर्गींची आनी ताका लागून जेन्ना आमी दुसऱ्याक बरें करता दुसऱ्याचें चिंता तेन्ना मोगाच्या बाबा भयणो आमी स्वर्गीचें सूख संवसारांतूच अणभवता आनी दोर एकल्यान तें करची गरज तर आमच्या बापा स्वर्गीच्या पूण आयचो विशय तुजें नांव पवीत जावं तुजें नांव पवीत जावं हॅलोड बी योर नेम हॅलोड म्हणल्यार कितें सँक्टिफायड होली बी योर नेम आनी ताकाच लागून देवाचें नांव पवीत नांव जुदेव लोक आयज पासून देवाचें नांव घेनात यावे जेन्ना मोजेसान म्हटलें हांव कितें सांगतलो तुजें नांव कितें आनी तेन्ना देव ताका आपलें नांव दिता आय एम हू आय एम यावे हें जुदेव लोक घेनात कित्याक पवीत नांव ती आदोनाय हें उतर म्हणटा बाव कोता जेन्ना देवाचें उतर येता बायबलान दे वील बाव टू गीव रेफरन्स
ही बरी वस्त पण रेवरन्स दिल्यार जाता काय देवाचे पवित्र नाव आणि देवान आमका सगळ्यांक पवित्र केल्यान बावतिस्मांतल्यान देवाचे नाव पवित्र तसे आमचेय नाव पवित्र देवाक देव पवित्र तसो आमी पवित्र कित्याक देवान आमका रोचल्यांत देवाच्या उतरान आमी संवसारांत आयल्यांत आनी ताकाच लागून जे देवांत आसा जे गूण देवांत आसात ते आमकांय आसात घोडे सगळ्या प्रमाणान नात बट टू सम एक्सटेंट आनी ताकाच लागून दोर एकल्यान आपल्याक पवित्र म्हूण सांगपाची गरज आनी जेजूचें नांव पवित्र आयच्या दिसाक आमी पडयलां देर कॅनॉट बी एनी नेम ग्रेटर दॅन द नेम ऑफ जीजस फिलिपकारान बरोवन आमकां म्हणटात एवरी नी शाल बाव इन हॅवन ऑन अर्थ एन अंडर दी अर्थ स्वर्गार संवसारांत आनीक सगळे कडेन देव जेजूच्या पवित्र नांवांक दिमी मोडची जेजू म्हणल्यार कितें काय हें उतर जेजू हें नांव जावन आसा वन हू सेव्स जीजस द मिनींग ऑफ जीजस इज सेवियर आनी हू इज अ सेवियर वन हू सेव्स आनी ताकाच लागून मोगाच्या बाबा भिन्नो आयच्या वाचपान दोन दुताचो इतिहास जेन्ना जेजू सोंपता जेजू मोत्ता जिवून जाता तेन्ना पेद्रू आनी जुवांव तीन वरांचेर टायम पडया तीन वरांचेर ते देव मंदिरांत मागणी करूंक वेतात आनी देव मंदीर म्हळ्यार कितें जेरुसलेम टेंपल एकूच आसलेलें जेरुसलेम आयज तें ना आनी थंयसर देवाचें आसणें आसलें हांव सदांच म्हणटा तुमी हांगा आयल्यांत जेरुसलेम एक दोंगर दोंगरा वयर आसलेलें आनीक त्या दोंगराचेर देवाचें आसणें जेरुसलेम शार देवाचें शार आसलें आमी म्हणटा पावलार पावल मारून वाट चलुया देवाक दर्शन घेवंक जेरुसलेमाक या आनी जेरुसलेम म्हणल्यार कितें देवाचें आसना हें जावन आसा जेरुसलेम तुमी हांगा आसात क्रूज दुश मिलाग्र ह्या मिलाग्रीच्या कुर्साच्या इगोजेन तुमी आसा हें जावन आसा जेरुसलेम शार जंय देवाचें आसन आसा खंयसरूय देवाचें आसणें आसा थंयसर देव आसा आनी ताकाच लागून मोगाच्या बाबा भयणो हे तीन वरांचेर वेता तेन्ना एका लांगड्याक पडयतात अ लेम पर्सन चलूंक जायना सगळो आपल्या जिवितान कांयच करूंक जायना ताका उठून उबारून ताका भिकेक बसूंक पडटालो आपल्या वस्तूंकी ताच्यान कांयच करूंक जायनासलें ताका उबारून ताका देव मंदिराच्या मुखार दवरताले भीक मागून थोडे तरी पयशे घेवन आपलें जिवीत जियेतलो भिकारी म्हणल्यार कोण भिकारी म्हणल्यार हेल्पलस पर्सन भिकारी म्हणल्यार कोण ताच्यान आपल्याच्यान कांयच करूंक जायना हू इज अ बॅगर अ बॅगर इज अ वन हू कॅनॉट लिव्ह बाय हिमसेल्फ आपल्या वस्तूंक दुसऱ्या कडेन भीक मागूंक पडटा आनी हो मनीस भीक मागतालो एके भाशेन लोजेन जियेतालो उणेपणान जियेतालो कोण तरी भीक मागता सगळे दिना आसले थोडे फोंटायताले आसतले थोडे भीक दिताले आसतले ते पयशे ताच्या कोट्येन मारपाची घडी ताच्या तकलेर मारता आसतले एके भाशेन भीक मागोवंक सोंपें न्हय मोगाच्या बाबा भिन्नो जायते उणेपण भोगता एक मनीस म्हाका सांगतालो फादर आयज हांव व्हडलो जालां आयज म्हजे लागीं जायते आसा एका टायमार आमी आमच्या सोयऱ्यां लागीं भीक मागताले एका टायमार आमच्या सोयऱ्यां लागीं जायते आसलेले भीक मागताले सिर्वीसेक घालात भीक मागताले पूण कोणेंच आमकां भीक दिवंक ना आमच्या सोयऱ्यां लागीं जाताली आमकां सिर्वीस दिवंक पूण आमकां तेगूय भावांक दिवंक ना आमचो पांय सोंपलेलो पांयच्या भावा लागीं जायते आसलें पूण आमकां कांयच दिवंक ना म्हजी आवय भीक मागून आमकां वाडयले आमी जाणाव भीक मागोवप कितें लोकांची भासनां धुवप म्हणल्यार कितें लोकांचे गाडयो खावप म्हणल्यार कितें लोकांचे उणेपण खावप म्हणल्यार कितें वी हॅव गॉन थ्रू दोज इन्सल्ट्स आनी ताका लागून हो भुरगो म्हणटालो आतां व्हडलो जाला जायतें ताचे लागीं आसा आमी जाणाव फादर भीक मागोवप आमच्या घरच्या लागीं आत उबारून मागोवप म्हणल्यार कितें
जायते उणेपण आयज मोगाच्या बाबा भयणो असले परिस्थितीन तूं गेला ल्हान आसतना असल्या जिवीत तुवें पळयलां जेन्ना तुका दिवंक ना तुका लॉस केल्या मोगाच्या बाबा भयणो असलो उगडास कर आनी ह्या भिकाऱ्याच्या सुवातीर तुका घाल. एक भिकारी म्हणल्यार आपल्यापणें कांयच जायना पूण मोगाच्या बाबा भयणीनो जेन्ना पेद्रू आनी जुवांव ताका पळयतात तांच्यांनी कांयच दिवंक जायना. ते कितें म्हणटात म्हजे लागीं रुपे ना म्हजे लागीं भांगार ना पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें तुमकां दिता आनी कितें तें नांव नाजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव सांगतां चलूंक लाग. आय हॅव नथींग आय हॅव नो सिल्वर वीथ मी आय हॅव नो गोल्ड वीथ मी वॉट आय हॅव वीथ मी आय वील गीव इट टू यू एन्ड दॅट इज द name of Jesus of Nazareth. In his name I command you, get up, walk. Aiz mogacha baba binno ami tim bikari aui ek bikari moja jivitan jaite au magta tumchai jivitan jaite tumi magtat. Aiz mogacha baba binno ami bikari koshi deva lagi magta van dev kide munta जेजू कितें म्हणटा जुवांच्या शुभ वर्तमानान वॉट एवर यू आस्क इन माय नेम टू माय फादर आय वील ग्रांट यू. तुम्ही जेजूच्या म्हज्या नांवान कितेंय मागात नो कंडिशन्स. इट डजंट से ओनली प्रे फॉर हेल्थ देन आय वील ग्रांट यू. तो म्हणिना जेजू म्हणिना तुम्ही कितें म्हणटा कितेंय मागात तुमकां जाय तें मागात म्हणिना फकत तुमच्या खातीर मागात फकत इगोचे खातीर मागात तुमच्या पिडे खातीर मागात नथींग नो कंडिशन्स नो क्रायटेरिया वॉट एवर यू आस्क इन माय नेम आय वील ग्रांट इट माय फादर वील ग्रांट इट टू यू. आनी ताकाच लागून आयज जेन्ना तूं आयला आमच्या बापाच्या पयल्या पेटिशनाचे सात पेटिशनां आसात ह्या आमच्या बापान सात मागणी आसात. पयली तीन मागणी देवाक आमी उबारतां आनी निमाणी चार मागणी आमच्यो गोरजो आमी मागतां आनी ताकाच लागून सेवन पटिशन्स एन्ड द नंबर सेवन इज अ परफेक्ट नंबर इन द बायबल. सात जेन्ना येता तेन्ना परफेक्ट नंबर पूर्ण संख्या आंकडो तो आमच्या क्रिस्ती जिवितान पळयात. सात साक्रामेंत परफेक्ट सेक्रमेंट्स जेन्ना कानाच्या गांवान कितलीं दोणां आसलेली सव आसलेली. सिक्स इज एन इनकम्प्लीट नंबर. जीजस इज द सेवन दोण सेवन जार मिक्स दॅट वेडींग कम्प्लीट. कितले आसात सात दीस कम्प्लीट. देवान सव दिसान सातव्या दिसाक हे घेतले. कितें दाखयता मोगाच्या बाबा भिणो सात पेटिशनां आमच्या बापान ती दाखयता परफेक्ट prayer. There cannot be any prayer as perfect than this our father. Ye jaun asa purna sopurna magne an takach lagun ye aicha disache ami niyad kortau tuje naav povitra jesu cha navant bod asa aiz dakuita to pangdo to bikari jesu cha navan udyo marut veta आनी ताकाच लागून आयच्या दिसाक आमी जेजूच्याच नांवाचेर आमी नियाळ करतले जेजूच्याच नांवाचेर आमचें लक्ष घालतले आनी जेजूच्या नांवाचेर आमी बावाट दवरतले. कित्याक एका क्रिस्तांवांक जेजू विणे कांयच ना. एका क्रिस्तांवांक जेजूचें नांव जावन आसा सोपूर नांव. आनी ताकाच लागून मोगाच्या बाबा भयणो बिलीव इन द पावर of Jesus. Every knee should bow in heaven, on earth, and under the earth. Munche kide in heaven kon asat sogle ans bodvi asat sogle bagiyont asat tevi bi jesus cha pavitra navang dimi muttat. On earth mle ami sogli jesus cha pavitra navang dimi muttat ani under the earth tanche monnya parmane siol न्हू इफेर्न जे अंड दियत आसले हिब्रू वर्ड गेहेना अंड दियत थंयसरूय ते म्हणटा म्हणजे आख्खी संवसार आख्खो सोर्ग आनी इफेर्न आनी पुलगातोर सगळीं देवाच्या नांवांक दिमी म्हणटात. आनी ताकाच लागून आयच्या दिसाक मोगाच्या बाबा भयणो आमी
देवाचे नाव पवित्र करूया, देवाचे नाव घेऊया। तुका भिरांत दिसता मूड, जेजूच्या त्या पवित्र नावान होय म्हाका जोईत मेळ्ळा। इन द नेम ऑफ जीजस आय क्लेम द विक्ट्री, आय एम विक्टोरियस, नॉट इन द नेम ऑफ सम डॉक्टर्स, नॉट इन द नेम ऑफ सम फादर्स। थंयसर तो फादर रेतीर करता, थंयसरूच हांव वेतलो ना। जेरुजाले शार म्हणल्यार तुजी इगोज, जेरुजाले शार म्हणल्यार तुजें घर, जेरुजाले शार म्हणल्यार जेन्ना तूं मागणें करता तेन्ना एके भाशेन तूं जेजूचें आसणें भोगता। एक पाद्रीचेर रेतीर दल्लोलो ना, एका जाग्याचेर रेतीर दल्लोलो ना, एका मनशाचेर ब्रादराचेर रेतीर दल्लोलो ना, आमचेर रेतीर दल्लोलो ना, पूण जेजूच्या पवित्र नांवाचेर रेतीर दल्लोलो आसा। जेजूच्या पवित्र नांवाचेर नोसुर्नी दवरलेली आसा, जेजूच्या पवित्र नांवाचेर बरेपण दवरलेलें आसा, जेजूच्या पवित्र नांवाचेर मिलाग्र दवरलेले आसात, जेजूच्या पवित्र नांवाचेर कितेंय तूं माग तुका मेवतलें हो बावाट दवरलेलो आसा। ताकाच लागून हें मागणें जाल्या उपरांत जेजू कितें म्हणटा, मॅथ्यू 7:7, आस्क एंड यू वील रिसीव, सीक एंड यू शाल फाइंड, नॉक एंड द डोर विल बी ओपन टू यू। दीज आर द एश्योरिंग वर्ड एवरी कॅथलिक शुड ड्रील इन हीज माइंड। ही जावन आसात उतरां, बोरवाशाची उतरां, दूर एकल्यान म्हणूंक जाय, मागात आनी तुमकां मेवतलें, सोदात आनी तुमकां गावतलें, दारार मारात दार उगडटलें, मारीत रावात, सोदीत रावात तुमकां मेवतलें, मागोत रावात दारार मारीत रावात। आनी हेंच मोगाच्या बाबा भयणीनो जेजूच्या नांवान मागात। इन द नेम ऑफ जीजस आय क्लेम दीस। आनी ताकाच लागून जेजूचें नांव पवित्र, पूण कितें हांवें सांगलेलें, जेजूचें नांव पवित्र, देवाचें नांव पवित्र, जाल्यार आमचेंय नांव पवित्र। दोर एकलो मनीस पवित्र, आनी ताकाच लागून जशे पुरी आमी देवाच्या नांवांक मान दिता, आमी दुसऱ्यांच्या नांवांक मान दिवंक जाय। फाटल्या दिसांनी एक व्हिडियो वायरल जातालो, एक बायल, गोंयची बायल आनी दुसरी कोण दुर्गाचेर रावून झगडटाली, जायत्यो गाडयो थंयसर त्या व्हिडियोचेर आयकूंक मेवता। तुमी आतां गोमतेले खंयचो व्हिडियो तो, आनी ह्या बायलेचे व्हिडियोर जायते जाणांनी पडयलो, आजारांनी आजारांनी लोकांनी शेअर केलो, कमेंट घातले, फकाणां केलीं, पूण कोण हे बायलेक वळखता, कोण न्हू, कितें तांचे झगडीं आमी नको, कोण सारको कोण वायट आमी नकळो, पूण आमी कितें केलें, आमकां मेवलो आनीक 10 जाणांक धाडले, आमकां व्हिडियो मेवलो आनीक 15 जाणांक धाडले। वी समटायम थिंक दॅट वी आर वर्किंग फॉर सम न्यूज पेपर। आमी रिपोर्टर कशे, हॅरल्डाचे, प्रुडंटाचे, अशें आमकां दिसता। कितें आसा, आमी वायरल करता, आमी एका मनशाचें बरें नांव पिड्ड्यार करता। आनी जेन्ना आमी म्हणटा आमच्या बापा सोर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, आमी देवाचें नांव पिड्ड्यार करता जेन्ना आमी वायट कामां करता। एक क्रिस्तांव जेन्ना एक सांपडटा खून करताना, एक क्रिस्तांव जेन्ना सांपडटा चोरी करताना, एक क्रिस्तांव जेन्ना सांपडटा वायट करताना, देवाचें नांव पिड्ड्यार जाता। आनी ताकाच लागून यू आर द एम्बेसिडर ऑफ दीस गॉड्स नेम। जेन्ना तूं वायट करताय तेन्ना देवाचें पवित्र नांव तूं खाला घालताय, जेन्ना तूं कितेंय वायट करताय देवाचें पवित्र नांव तूं खाला घालताय, जेन्ना तूं दुसऱ्यांक दुखयताय देवाचें पवित्र नांव तूं खाला उडयताय। आनी ताकाच लागून मोगाच्या बाबा भयणो तुजें नांव पवित्र जावं, जेन्ना आमी दुसऱ्यांचें नांव पवित्र करता तेन्ना मोगाच्या बाबा भयणो आमी देवाचें नांव आनी आमचेंय नांव पवित्र करता। आनी ताकाच लागून एवरी वन हॅज अ रायट टू हॅव गूड नेम। सदांच उगडास तुरात, वी हॅव नो रायट टू टार्निश, मलाइन, डिफेम समबडीज एल्स नेम। हांव जाणा तो चोर म्हणून, हांव जाणा तो नागवणी म्हणून, पूण म्हाका हक ना ताचें नांव पिड्ड्यार करूं। कित्याक ताचे घोडे फ्रेंड्स आसतले,
आमी सांगूंक जाता पण पिड्ड्यार करूंक जायना. हे मॉरल थिओलॉजी आमची ही जावन आसा. आमची कॅथोलिक शिकवण सगळ्यांक बरें नांव दवरूंक हक्क आसा. एवरी वन हॅज अ रायट टू हॅव गूड नेम. आनी ताकाच लागून जेन्ना आमी वायट उलयता जावं कोणाचेरूच, जावं फुडाऱ्यांचेर, जावं पाद्रींचेर, जावं तुज्या गोच्यांचेर, जेन्ना तूं खबरो सांगता दुसऱ्याक ताचें नांव एके भाशेन तूं जाणा, हांव सांगता आनी कोबार करता तुका व्हडलें पातोग. जेन्ना एक हांव पाद्री कसो दुसऱ्या पाद्रीचे कोणाचें हांव दुसऱ्यांक सांगता पळय तो कितें करता ताचें नांव एके भाशेन हांव काबार करता म्हाका एक व्हडलें पातोग. आनी ताकाच लागून आयज आमी हें पातोग हें रगत आमच्या हातार घेवन वेचें न्हय. आयज आमी बरें नांव दुसऱ्यांचें राखुया. तो ताचें बिजनस पळयतलो. लेट हिम मायंड हीज ओन लायफ. आय हॅव माय ओन लायफ. आय शूड नॉट इंटरफियर इन हीज नेम. म्हणजे ताचें नांव ताचें ताणें पडूचें. हांव म्हज्या हातांतल्यान ताचें नांव पिड्ड्यार करचो न्हू. आनी ताकाच लागून मोगाच्या बायनो सिरियस क्रायम जेन्ना असले व्हिडियो येतात जायते पावटी कितें जाता. हांव रायट रॉंग आसा पूण म्हजे लागीं मोबायल आसा. हांव काडटा व्हिडियो आनी दिसता लोकांक तो रॉंग म्हणून. झगडीं कोत्ता तेन्ना रागाच्या भरार कितेंय तरी जाताच. कोण गाडयो मारता, कोण वायट कोत्ता, पूण तें सगलें रेकॉर्ड जावन हांगा थंयसर वेता. आयज आमी एक निचो घेवया. जेन्ना तूं आमचे बापा म्हणटाय ही आमच्या बापाक वालोर आसतलो, ही आमच्या बापाक अर्थ आसतलो. म्हाका आनी तुका जेन्ना आमी नांव एकामेकाचें सांबाळटा. देवाचें नांव सांबाळूंक सोंपें पूण जेन्ना आमी मनशाचें नांव खाला घालता देवाचें नांव पवित्र नांव आमी खालाक घालता. आनी ताकाच लागून मोगाच्या बाबा भयणो एक दोर गोट मनान दवर. कितेंय आमकां व्हिडियो येवं तो रॉंग पासून आसूं आमी त्या पातकांक पडचे न्हय. आमी डिलीट करुया, आमी फॉरवर्ड करचें न्हय. कोणाचो एक्सिडंट जाता थांगा हांव रिपोर्टर कसो धाडटा. म्हाका कित्याक पडलां, कितेंय बरें धाडुया, देवाची उतर धाडुया, कोणाचें बरें मॅसेजी धाडुया, कोणें कितें प्रवचन केलां सेरमांव केलां तुका मेवला तो धाड, कोणें तुका व्हिडियो मॅसेज धाडल्या देवाची ती धाड. पूण न्हय कोणाची झगडीं, कोणाच्या दुर्गाची झगडीं, कोणांतली घरांतली झगडीं आमी नकळो. ताकाच लागून म्हाका दूख जाता आनी भिरांतूय दिसता. आयज हांव व्हिडियो दुसऱ्यांचे फॉरवर्ड करता फाल्यां वेळ नाका म्हजोय व्हिडियो कोण फॉरवर्ड करूंक. आयज हांव दुसऱ्यांचे व्हिडियो पळोवन आसता. वी मेक मीम्स आफ्टर दोज व्हिडियोज. जोक्स कोत्ता हांगाचे थिंगाचे व्हिडियो लायता आनी जोक्स कोत्ता. यु नो वेळ नाका म्हज्याय फॅमिलीचे, म्हज्याय भुरग्यांचे, म्हज्याय कुटुंबाचे असे व्हिडियो व्हायरल जावंक. ताकाच लागून आयज ताका फाल्यां म्हाका हें जाता. आनी ताकाच लागून आमी देवाचें नांव पवित्र दवरुया पयले सुवातेर. दुसरे सुवातेर दुसऱ्यांचें नांव पवित्र जावया. कितेंय आसा तुका कसलोय राग आसूं पूण तुका उदिकार ना ताचें नांव पिड्ड्यार करूंक. सांगूंक जाता काउन्सिलींग कन्फेशन सांगूंक जाता पूण तूं 10 जाणांक सांगता जें कितें तूं एकलोच जाणा. द सिक्रेट्स यू नो तूं 10 जाणांक सांगता तुज्या हातांनी तूं पातोक करता. पातोक न्हयच फकत तोंडांनी करप, पातोक न्हयच फकत मारप चोरप. जेन्ना बरें नांव कोणाचें तूं पिड्ड्यार करताय तेन्ना पातोक करता. ताकाच लागून दोन वस्तू देवाच्या नांवांक शक्ती आसा. कित्याक देवाचें नांव पवित्र. द वेरी नेम ऑफ जीजस हॅज पावर. एन्ड आय एम आमी पळयलां पेद्रू ताका भांगर दिना, पेद्रू ताका रुपेन दिना. पेद्रू एकूच सांगता नाजारेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव सांगता उठ. आय हॅव नथींग, नो गोल्ड नो सिल्वर, बट इन द नेम ऑफ जीजस ऑफ नाजारेत आय कमांड यू टू गेट अप. दिस इज अ कमांड वी शूड गिव. आयज आमी म्हणूया नाजारेच्या जेजूच्या नांवान हांव सांगता की हांव बरो जातलो. नाजारेच्या जेजूच्या नांवान हांव सांगता म्हजी कुटुंबान हांव जें कितें मागता तें म्हाका मेवतलें. इन द नेम ऑफ जीजस ऑफ नाजारेत आय कमांड दॅट आय बी हिल्ड. हिल्ड फ्रॉम माय फिजिकल इलनेस, हिल्ड फ्रॉम माय मेंटल प्रॉब्लम, हील फ्रॉम माय फॅमिली इश्यूज. हेंच करूंक मोगाच्या बाबा भयणो सगळीं आमी आतां उबी रावया.
सोगले आमी आमचे हात उकटे करूया. आमचा बापा ये मागणे एक वरस न्हय वर्सां वर्सां हाचेर नियाळ करूंक जाता. आयज फकत एक वर आमी घेतलां एक लायनीचेर तुजे नांव पवीत जावं पडयात इतल्यानूच सोपोक ना. हाचेर वर्सां वर्सां नियाळ करूंक जाता. पूण आयज आमी कितें केलां थोडक्यान ते आमी घेवया. साहिबा तुजें नांव पवित्र, आय बिलीव इन दीस, म्हाका भावाडटा आसा. आनीक म्हजेय नांव पवित्र दवरूंक, दुसऱ्याचेय नांव पवित्र दवरूंक म्हाका तूं आदार दी. ह्या वेळार शेवटाक आमी तेंच गीत गायतले हांव जेजूच्या त्या नांवान होय आमकां जोयत मेळटा. बिलीव इन दीस जेजूच्या त्या नांवान होय भावानो खरेंच आमकां जोयत मेळटा. हांव बिलीव करता, आय ऑल्सो बिलीव इन दीस. आमी सोगलीं मनशां ताकाच लागून ह्या वेळार आमी सोगलीं हें गीत गावया. जेजू त्या नांवान, जेजू त्याच्या नांवान होय आमकां जोयत मेळटा. हालेलुया. जेजू त्याच्या नांवान, जेजू त्याच्या नांवान देवचार पडोन वेता. ताच्या त्यान उबी रावल्यार कोणाच्या नामका वायट करूंक जायना. जेजू त्या पवीत नांवान होय आमकां जोयत मेळटा. एकामेकाक सांगुया, जेजू त्याच्या नांवान, जेजू त्याच्या नांवान होय आमकां जोयत मेळटा. हालेलुया. जेजू त्याच्या नांवान, जेजू त्याच्या नांवान देवचार पडोन वेता. ताच्या नांवान उबी रावल्यार कोणाच्या नामका वायट करूंक जायना. जेजू तात्या पवीत नांवान होय आमकां जोयत मेळटा. सगळीं आवडात जेजूच म्हणूया. आ इंग्लिशीन, कोंकणीन, विच एवर लँग्वेज यू नो, ओके. जीसस, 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 जेसू, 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 जीसस, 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 जेसू, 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 जेसू.